and welcome back to INGOA News. Ahead of Ganesh Chaturthi, Minister Mavin Gaudino has assured that the Wadem Lake will have a comprehensive safety measures and full illumination for the smooth immersion of the Lord Ganesha idols. खबर आसा दर वर्सा आमी हिंगा सगळी तयारी व्यवस्थितपणे करता गणपती इमर्शन करपा खातीर. हे वाडेम लेक सारखे शिस्तान with precaution being taken for the safety of the people आमी ते दृष्टी आमकां आदार करता आनी हे फाटी लास्ट टाइम आसले तेज्यानूय मायज सेफ्टी मेजर्स आमी घेतले इमर्शना खातीर आनी जे जे मॅच क्लिनिंग चालू आसतले खंय पेंटिंग करपा ते पेंटिंग आसतले लायट्यो सारके करतले आनी हिंगा सगळो उजवाडूय दिसतलो आनी दर वर्सा करता तेज्यावन बरें अरेंजमेंट हांगा जाता. मिनिस्टर हांगा इन्स्पेक्शन आयिल्लो आसा ते वर्ष पद्दती प्रमाणे तो हांगा चवथीच्या पयलीं निवळ करून घेता आनी हांगा कमीत कमी 1000 सुमार गणपती विसर्जन करतात. ताका लागून तेजे पयलीं प्रिपेरेशन करपाची गरज आसा. ताका लागून सर आतां 10-15 दीस पयलींच आयिल्लो आसा हे करपाची. In a heartwarming gesture, Jeet Arulkar has donated harmoniums, tablas and tals to the residents of Khalsawada, Arambol, associated with Soiro Saman Devasthan. These instruments are said to enrich bhajans and boost to the festive atmosphere in the community. आमचे हे सोयरो समान देवस्थान आसा ते वाड्याचे देवस्थान आहा. थंयसर आमचे हांगा श्रावणान प्रत्येक सोमार बेरेस्तार भजनां जातात आनी आमचे कडेन पेटी तबले आसलेले ती मातशी जुनी जाल्लेली तेचेर आमच्या प्रवीणान आनी दामोदरान भाई कडेन विनंती केली आनी भाईचो पयलेय मनान आसलेले तेणी म्हाकाय खूब फावटी म्हटलेले की आपणाक अशें साहित्य खंय दिवन जाय ते श्रावणान करया आमी म्हणून. सो प्रवीणान आनी दामोदरान आयज बऱ्या दिसा साईबाबाच्याच दिसा ह्या देवस्थानान आमकां भाईन पेटी दिल्या, तबला दिला आनी ताळ दिला. तो सगळ्या वाड्याच्या वतीन हांव भाईचे मनानसून आभार मानता आनी तेका अशीच देवान जितकी आतां आमदार जाल्या पासून ते बरी कामां करीत येयला तशी हेचे फुडें बरी कामां करून अशी देवान तेका इच्छा दिली. जे भजनी कलाकार ल्हान ल्हान बारीक बारीक म्हणजे प्रत्येक घरांतले कलाकार जे आपूण ह्या क्षेत्रात म्हणजे आमी सदांच म्हणटा आमचो परंपरा आनी संस्कृती सांबाळून दवरपाची गरज आसा आनी मागीर ह्या वाड्याचेर ते सगळे जाणटे सगळ्या भुरग्यांक ही संस्कृती आनी परंपरा चालू दवरल्या तेंच्यांनी. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा श्रावणी म्हयन्यात श्रावण चालू आसा आनी चवथूय येता आनी त्या टायमाचेर तबले पेटी ताळ बी हे व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी आमी प्रयत्न करता प्रत्येक ग्रुपान प्रत्येक वाड्याचेर हे साहित्य जे आहा ते तांकां दिवपाक जेणे करून तांकां नेक्स्ट फुडले जनरेशन आहा ते तांकां हे शिकोवंक शकतात आनी फुडें व्हरूंक शकतात. ताका लागून तेगे हांव खूब खूब शुभेच्छा म्हणटा आनी तेंचे हे कार्य फुडल्या भुरग्यांक फुडल्या पिढयेक अशेंच फुडें चलत दवरपाचें.